Sani sota du gav, husker akkurat din sota du gav, kushal våran sota du gav, soglet gården sota du gav. बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सव्यांसो तुमचे सव्यांसो बाबा म्हणून आमकां सगळ्यांक आमी सगळ्यांनी बऱ्या करण्या वरवीं देवा बापाक मोहिमा दिवंक आधार कर म्हूण हे मिस्साचे भेटेंत मागुया आनी पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पात वळखून घेवन देवाची काकलुतीक उलो मारुया हांव फातकी सरपत्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीन म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच आंकवात मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सुर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. प्रार्थया जे कितें आमी मागूंक आयल्या ती आमची मागणी आनी गोरसो ओगेपणान बापा मुखार दवरुया अदी करून आयच्या दिसाक सोलून दीस मनयतात काजराचे वरस समोर रमतात कुडी आत्म्याचे भलायकेची गरज आसा कोरोना व्हायरस ही पिडेक सांपडलेली आसात मोगान आपुरबायेन जायतीं भावां भयणां आपकुशीन तांची सेवा करतात जायतीं आमची इंटेन्सांव आसात धावेची भुरगीं आपले परिक्षेक जबाब दितात तयारी करतात हे पिडेक लागून जायत्या जाणांक कोच त्रास भोगूंक पडटात जायतीं जाणां आपल्या गांव घरां येवंक सोदतात तरेतरेच्यो गोरसो तरेतरेची इंटेन्सांव आसा आमी कोणाक मागता म्हूण सांगलां आमचे खातीर आपणा खातीर मागूंक लायलां सगळ्या भावां भयणांचो उगडास करुया जायत्या जाणांच्यो सर्विसो गेल्ल्यो आसात काम ना जालां सगळ्या भावां भयणांचो उगडास करून हे पवित्र मिसाचे पेटेंतल्यान आमची मागणी आनी गोरजो इंटेन्सांवां देवा बापाक उबारुया सर्वेस्परा बोधयाळ आनी मोवाळ बापा तुज्या भाग्यवंता फिलीप नेरीचे जिणे तुजे पवित्रतायेचो आनी मोगाचो प्रकाश तुवें फांकयलो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तांच्या काळजांत तुवें पेटयलोल्या तुज्या देवीक मोगाची ऊब ताणें हेरांक दिली तेच भाशेन आमच्या भावां भयणीक संतोश बरीत करून तुजें नांव वाखाणूंक आमकां निर्मी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप मिलेतांव पावलू एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले
आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजयेंत हांव पांय दवरला तेतून थावन हांव तुमचे मदें कसो जियेलां तें तुमी जाणात. सगळे ल्हानविकायेन आनी जुदेवांच्या आडका नाडकांक लागून दुखी कोश्टां मदें हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां धर्म परगट केला आनी सोबेमाजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकवण दिल्या. देवाशी परतून येतात आनी सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कोयदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुसाल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो, पूण म्हाका बणकोण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगळ्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना, न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्यांच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोम्या जेजू कडचें घेतिल्लें मुण्यारपण शात्ती पावूंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोवून राज परगटलां, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणां. देखून आयच्या दिसा सुपूत घेवन तुमकां सांगतां, तुम्हा सगळ्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कोळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. परतून म्हणया, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. देवा, तुज्या उदार बळेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सुफोड केलोय. तुवें देवा तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्लें, तुजे परचेक बिराड गावलें. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताचेच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचे गूठ. जबाब, प्रितुमेच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार. Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Zoi, Zoi. हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शेरोती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांकाळ आसतलो. Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Zoi, Zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोयमान तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावन जेजून म्हळे, बापा, वेळ पावलो. पुतान तुका मोहिमा दिवं. तुज्या पुताक मोहिमेवंत कर. तुवें ताका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्ख्या मनशाकुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत तें ताणी तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलाय ते जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवंक हांवें तुका प्रितुमेचेर मोहिमा दिली.
तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आतां बाबा, संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका मोहीम आसली तेच मोहिमेन म्हाका बोर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्याय त्या मनशांक हांवें तुजें नांव कोडीत केलें. तें तुजें आसलें आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी तांणी तुजें उतर सांबाळ्ळां. जें सगळें तुवें म्हाका दिलाय तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां म्हाका कळ्ळें. जी शिकवण तुवें म्हाका दिल्या ती हांवें तांकां दिल्या आनी तांणी ती मानून घेतल्या आनी हांव तुजेसून आयलां म्हूण तांणी खरेपणी ओळखून घेतलां आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण तांणी सोत मानलां. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण म्हाका दिलाय तांचे पासत मागता. कित्याक तें तुजें, जें म्हजें तें सगळें तुजें आनी जें तुजें तें सगळें म्हजें आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या. आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसा आनी हांव तुजेशी येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भफमरीनो, आयची दोनी वासपां आमी आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं देवाक मोहिमा दिवंक हीं दोनी वासपां आमकां आपयतात. भफमरीनो, शुभ वर्तमानांत जेजू तेंच आपल्या बापा थंय करता. एक मागणें स्वर्गाक दोळे लावन जेजू बापाक करता आनी ताचें मागणें मोहिमेवंत करपाचें मागणें तें. कित्याक तें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, तुवें म्हज्या हातांत घाललें, तुवें म्हाका दिलोलें कार्य हांवें शार्ती पावयलें आनी तातूंतल्यान तुका मोहिमा जोडून घेतली. देखून आतां बापा म्हाका मोहिमेवंत कर. जेजूचें मागणें देवा बापाक. कित्याक जेजूचें आख्खें जिवीत देवा बापाचे येवजणे पोरमणें जावन गेलें. जेजूचें आख्खें जिवीत देवाचेच खुशे पोरमणें जावन गेलें. जेजूचें आख्खें जिवीत देवा बापाक मोहिमा दितोलें जिवीत जावन गेलें. कसलें कितें जेजून आपल्या जिवितान केलें, ह्या जिविताचो शेवट देवा बापाक मोहिमा दिवंक. आनी हेंच जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत बाबा म्हणून ओळखून घेता आनी देवा बापाक मागणें करता. बापा म्हाका आतां मोहिमेवंत कर, कित्याक तुका मोहिमा दिवचो वेळ पावलो. कित्याक सगळें हांवें म्हज्या जिवितान तुजे खुशे पोरमणें, तुजे येवजणे पोरमणें शार्ती पावयलें. देखून आतां म्हाका मोहिमेवंत कर. बाबा म्हणून आयच्या पयल्या वाचपान, दोन बुताच्या इतिहासांतल्या वाचपान थंयसर आमकां पेद्रू पावलो जे एफेसाचे पवित्र सभेंत गेलोलो, दुसऱ्या शारांनी वचून जेजूची बरी खबर पोरकोट्टा तें मेवता. आनी हें पोरकोट्टा आसतना आपल्याक न्हय पूण पुनर्जिवंत जाल्लेल्या जेजूक घेवन पावलो पोरकोट्टा आनी तातूंतल्यान जेजूक देवा बापाक मोहिमा जोडून घेता. कित्याक पावलुचें बी आख्खें जिवीत उपरांतलें नवसोडणी जाल्या उपरांत, बदोलणी जाल्या उपरांत आख्खें जिवीत फकत जेजूक मोहिमा दिवपाचें जिवीत जावन गेलें. आनी हेंच तो दर एका शारांत, दर एका गांवांत, दर एका नगरांत वचून पोरकोट्टा. तो म्हणटा हें करता आसतना आपल्याक कितें रावता आपूण नोको, म्हज्या जिविताचो शेवट कितें तो आपूण नोको, कसलें मरण म्हाका रावता तें नोको, पूण आपूण परवा करिना, हांव भियेना. कित्याक तातूंतल्यान हांव तुका बापा, तुका जेजू मोहिमा दिता. आनी हेंच पावलोन आख्ख्या आपल्या जिवितान भावांबरेनो केलें. आंग काडलें ना, फाटीं सरलो ना, पूण कोश्टां त्रासांतल्यान पासून मोर्दांक पासून फुडो करून जेजूक देवा बापाक मोहिमा ताणें फावो केली आनी हीच मोहिमा जोडून घेतली. आज दोनी वाचपां घेवन पावलो आनी जेजू बाबांबडेन तुका म्हाका उगडास करता, तुका म्हाका एक देख दिता, तुका म्हाका एक स्फूर्ती दिता, इन्स्पिरेशन दिता. देवान आमच्या हातांत वावर घातलेलो आसा, देवान आमकां हें कार्य दिलोलें आसा. ते बरे भाशेन आमी हो वावर फुडें व्हरया, बरे भाशेन हें कार्य आमी करुया, मोगाच्यो करनी आदारुया आनी आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं देवा बापाक जेजूक मोहिमा दिवंक प्रयत्न करुया. हेंच करूंक हे पवित्र मिसाचे पेटेन आमकां सगल्यांक कृपा फावो कर म्हूण मागुया.
बेटोनिंग आम्ही गायन गाऊया. देणी आमची C14 पान 30 आणि 4, C14 पेज 34. देणी आमची भेटून हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं कोरविता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आल्तार हाडटा, दाकाचो रोस समोर पिता, आमचे सुखदूख सोरबेट वयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. आमचो मुंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे काळजांतलो. म्हज्या भावंभडीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या माधवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बाबा, हे वाकाणेचें बलिदान तुका आमी भेटयता आनी भाग्योन फिलिपाचे देखीन संतोश भरीत काळजान तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी पेल्याचे सेवेक जीव खर्चूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोर्नाचेर सोयीत व्हरून देवदूताच्या सोयीता गायना मदें दोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मदेस्त तो संवसाराचो म्हूण सुबेदार आनी सर्गींच्या दोलवारांचो धोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय, पूण आमचो बोरवांचो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो ओरोम आनी मोस्तो जूंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. पूण स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जय. पूण स्वर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुखवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच आनी काल्स घेतली तुका नव्याने तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतून हे म्हज्या उगडासा कुराक. Bawartaco gut purgotia, Jesu melo, Jesu ci wącala, Jesu nowian येतलो. बापा जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. नवो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपापल्या घरांनी रावन हे मिसा बेटीन वांटो घेतलेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन फिलीप आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमेन. भवमलीन देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा. देव सदांच आमकां आपलो आदार दिता. ताणें ताची येवजणे प्रमाणे आमचे जिवीत शार्ती पावूंक आमकां तो आपले कुरपेन भरता. बऱ्या जिविता वरवीं आमी ताका मोहिमा दिवंक तो आमकां बळ फावो करता. असल्यान साबार देवाच्या बरेपणा खातीर जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान ताचे उपकार हाटून बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजी येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. समेची शांती सदा काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ओत्मीक कुमन्याचे मागणे म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान सेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे बोमळीक मास रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हजे काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका सुखायक पडटा. तुजे सुशिलो कोसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देव जाता मनशाचें काण D7 पान 50 D7 पेज 50. देव जाता मनशाचें काण लिपलोलो उड्या रुबान ताणें वाडलें बुकेल्या पियोन दिलें दानेल्या ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मायमोग मितमेन नाशिल्लो ताचो मोग मितमेन नाशिल्लो. कोरोना व्हायरस हे पिडे समयार देवाची काकलुतीचे मागणे. सोर पदवीदार आनी काकलूत सरा देवा, सोडवण दिवंक तुजो हात मोटवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां भासायलाय. आमचे विनंतींक तूं चोत्राय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजीं भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुजे उतराची पदवी पाटय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बाबा, तुजीं भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. हे पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस तांचो इलाज करतात त्या वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्नाचे तोणेर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्यांक विसव मेळो. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडून अभ्यास करतात त्या वैज्ञानिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशीं पावलां घेवन सरकारी मनशां पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर बावार थेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवन दी आनी तुजें सवें तांकां बोरवांचो मेळूं. जो जावन आसाय आमचो आसरो सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं खरी दादोसकाय दिता त्या जिविताची आमच्या काळजांनी भूक वाडय. जशें ह्या जेवणाच्या बळान बागयोन फिलीप नेरेन मनशांक तुज्या मोगाची गोडसाण चाखूंक दिली, तशें आमी निस्वार्थी सेवेन हेरांक कुडीन आनी आत्म्यान संतोश भरीत करूंक कृपा दी आनी सासणांक तुजो संतोश भोगूंक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन.
वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाचे गायन गावुया. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. E10 पान 202 E10 पेज 82. एकाच पावरदान आमी चलच्या आपले मोगाचे गोवाय जावच्या आपणा सारकेली आमी वाडच्या घालता काळजांनी आपलो वतू आपणा सारकेली आमी वाडच्या घालता काळजांनी आपलो वतू सर्वेस्पराक आर्गां दिया आपलो वतू आमकां दिता सर्वेस्पराक आर्गां दिया आपलो वतू